गुड आफ्टरनून माय यूट्यूब फॅमिली. आता व्हिडिओ स्टार्ट करता. ब्रेकफास्ट बी केलो ओके. तो आयज मातशें बेगीन उठलेले. ओके सो आतां हांव जेवपा वयता. सो आतां हांव जेयता दाखयता तुमकां. हांव खाता रायस, कालवां आनी मँगो. आंबट गोड ते रायसाको म्हाका मातशें बरें लागताय. देखून खाता कालवां बरें लागताय ते आंबट गोड. रायसाको बरें ते खावपा. सो गायस माझी जेवण बी जालें. आतां हांव पिता चिक्कू शेक. सो बाकी मेळटा तुमकां. सो माय यूट्यूब फॅमिली, आयज हांव तुमकां म्हागे लायफ स्टोरी सांगता. आयकपाक रेडी हाय? सो सांगता तुमकां आतां. When I was 4 to 5 years old, म्हागे दाडा सारकी काम आसोन आहलें. अशें करून कितेंय काम करता तो प्रायवेटान बी अशें करून, आनी केन्नाय बाजीर बी आपयतालो तेंकां. सो तो थिंगा वयतालो. आनी दॅट मनी वॉज नॉट सफिशंट टू रन द हावस. ओके सो मागे तितीन न्हू केटरींग आहलें, रॉड्रिगीस केटरर्स म्हणून. ओके सो मामा मागीर थिंगा वयताली. मामा थिंगा वयताली रांदपा बी. ते बारा तितीना बारा बी तेंगेर बी आनी अशें करून वयताली ती. हांव मागीर केन्नाय दाडा कामा वयता मागीर म्हाका ती कोणागेरूय दवरताली, आमगे नेबरागेर अशें करून. सो हांव मागीर थिंगा रावतालें ती येवसोर. मागीर ती येताली, मागीर म्हाका व्हरताली, आमकां घरा वयताली. अशें करून ऑर्डर आसता इतले पाटी वयताली. मागीर मागीर भयण जालो चोय. मागीर भयण 2006 जालोली. तेन्ना दाडा गव्हर्मेंट जॉब मेवलें. गव्हर्मेंट मिनींग सेमी गव्हर्मेंट तेन्ना ताका ते जॉब मेवलें आनी तो तेन्ना सोमतो फिक्सूय जालो. सो माय सिस्टर वॉज कॉल्ड एज अ लकी गर्ल. सो मागीर मामान मागीर बंद केलें वचपाचें, कित्याक भयणूय जालो तेन्ना. मागीर डाडा वचनाक म्हणपा लागली ती, कित्याक भयणीकूय ल्हान आहलो न्हू, चोवपाक कोण आसोना. मागीर ती वचोना. आनी मागीर तितीन ती मागीर तेंचे रोखडें भायरूय वचपा जालें. मागीर तियेन भायर म्हळ्यार तेगे घोव बी भुरगीं बी भायर गेलीं. आनी मागीर तितीनाकूय मागीर बंद केलें केटरींग बी घेवपाचें. हय बट म्हाका तशें करून न्हू घरा कडेन केन्ना अशें करून त्रास बी पडोना हें करपा तें करपा. म्हाका सगळें अशें करून रेडीमेडू मेवतालें. देखून म्हाका भयण सदां म्हणटा तुगेलें बरें म्हणटा, आपणा सगळें काम करूं पडटा म्हणटा. अशें करून तुगेलें बरें म्हणटा. मागीर हांव म्हणटा हांव वीक न्हू गो म्हणटा. वय तेंच म्हणटा तूं. सो म्हाका केन्ना कांय करूं पडोना आयज पासून तशें करना. सो ते बेजार जाता. सगळें करूं पडटा म्हूण तें बेजार जाता. सगळें म्हणल्यार तशें करून बेश्टें अशें करून बारीकशें सानी मारपाचें, अशें करून पागोडी मारपाची तशें करून. सो तें बेजार हांव केन्ना करना आहलें. केन्ना चुकोन अशें करून मामा करताली. कित्याक हांव सारकें पयलीं चेडूं न्हू घरांतू. आनी म्हागे सारकी फस्ट भुरग्या सारकें आपुरबाय चड कोताय न्हू ते भशेन जालें तें म्हागेलें. केन्ना कांय करूं म्हाका रांदपा बसून कळून आहलें. आतां मातशें कोत्ता हांव. सो आय एम थँकफूल टू माय पेरंट्स फॉर वॉट एवर दे हॅव गिवन मी एंड फॉर एवरीथींग. एंड थँक्स टू माय सिस्टर ऑल्सो. आनी हांवें केन्ना कामूय करूं ना. कितें जालें एक्चुली 12th जावन म्हाका काम करपा जाय आहलें. म्हाका म्हणपा लागलें आनी शिक म्हणपा लागलें. म्हाका तें फोर्सान आनी शिकपाक आयलें. फस्ट इयर ग्रॅज्युएशन केलें हांवें BCom ग्रॅज्युएट हांव. तेजे उपरांत कितें जालें, तेजे उपरांत कोवीड जालें. सो म्हाका मागीर कामूय करपा चान्स ना. कोवीड जालें आनी तेन्ना तेज्या पयलीं हांव रिलेशनशिपा आहलें वेलन्सियो कडेन. आनी तेन्ना कोविडा टायमार आहलीं जायतीं जॉब्स. बट मागे पेरंट्स म्हाका अलाव कोन्नाय जालें वचपाक. वचनाक म्हणपा लागलीं कित्याक कोवीड चड आहलो तेन्ना. इवन मागे घोवानूय म्हाका वचनाक म्हणलोलें.
मागीर हांव असो ना मागीर कितें जालें मागीर बिफोर हय 20 आमी हाली रिलेशनशिपा मागीर 21 आमी सिवील केलें आनी 22 म्हणल्यार काजार जालें कांय कामू करूं ना केन्ना हय मागीर 23 आहा तें हय 23 ना मागीर मदर इन लॉन म्हाका तूं ब्युटिशियन शिकता काय म्हणपा लागली हांवें पयलीं ना म्हणलें मागीर घार बसून कितें कोत्ता काय म्हणलें मागीर हांव गेलें ब्युटिशियन शिकलें मागीर थिंगा थोडे म्हयने काम केलें मागीर हांव प्रेग्नंट जालें म्हणून मागीर हांवें सोडलें पूण अशें करून हांव कोत्ता कोणें अशें करून घराक बिल जाल्यार हांव कोत्ता तशें करून आनी इन फ्युचर हांव वयतलें ब्युटी पार्लरान काम करपाक म्हाका लायक आहा तें बाबा मातसो ल्हान आहा न्हू सो हांव घराक कांय काम करनासलो सगळीं म्हाका म्हणटालीं म्हगे रिलेटिव्स बी सगळीं हांव कांय काम करना बी म्हणून तूं काजो जाल मुचो तुका धांवडायतलीं बी अशें करून तूं कांय कोन्ना बी अशें करून बट टील टुडे आय एम ओके and they have accepted me the way I am and they never forced me to do anything. I'm very grateful for that and thanks to my in-laws and my husband too. So guys, आता वेलेन्सियो तुमकां avocado shake दाखयतलो with vanilla ice cream. चोया इथे गेलो clip. Hello, hi friends. कशें आहाय सगळीं? So आज जालीं सांजे 7 आनी पोटा लागून भूक करपाक कांय कळना जेवणूय कितें खावपा नाका दिसता सो कितें पिल्या बरें न्ही आतां सारकें आतां वयता आवोकाडो शेक करूं वयता विथ वनिला आयस्क्रीम सारको पिल्या मातशें बरें दिसता जिवाक मातशी घोटायश मेळटा सो तुमकां दाखयता हांव कितको कोत्ताय तो आवोकाडो शेक ओके सो हे गायस 7 जालीं अजून 7 म्हणल्यार 2 मिनटां आहाय सो आतां या आमी आवोकाडो शेक करपाक सारको इजी आनी सामको सिंपल सो गायस आतां आमी कोत्ता आवोकाडो शेक कोत्ता सो आवोकाडो हांवें सायडीच्यान कट केला आनीक वनिला आयस्क्रीम कॅज्यू नट्स आनी हनी आनी दूद आतां कोत्ता हांव पयलीं आवोकाडो स्कूप आनी तो आवोकाडो घातलो आनी मागीर सगळें इन्ग्रिडियंट घालपाचें बट कॅज्यू नट घालपाना कॅज्यू नट लायक गार्निश विदूट 4-5 उडयतलो सो लायक तो फ्लेवर येवपा लागून सो गायस आतां आमगे आवोकाडो विथ वनिला शेक रेडी आतां पिता सो तुमी कराय आनी तुमी पियाय म्हाका सांगाय केस लागत तो ओके सो गायज आय होप तुमकां म्हाजो व्हिडिओ लायक जालो म्हणून इफ तुमकां म्हाजो व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार प्लीज लायक शेअर एंड सबस्क्रायब टू माय यूट्यूब चॅनल Thanks for watching. Love you all. Bye. And please keep supporting me. God bless you all.